हॅलो चालू मरे हा आम्ही आम्ही जे ना जाल्यार चलता रे तेंका घालून या पया तुम्ही पोवू शकता की हांगा गौरेश प्रज्योत भाई पोकळे समाज सेवा करता पळय आपल्या पोटाक मारून कुत्र्यांक घालता तुम्ही पोवू शकता पया काय बरं समाज सेवा करतात वयल्यान आमच्या ग्राउंडार आम्ही सदांच डेली कुत्र्यांक घालता 4-5 दीस जाली कुत्री रडता तांकां काय ना वायट दिसता हेच्या बद्दल गव्हर्नमेंटान कितें तरी करूचे अशें आज गव्हर्नमेंटाला मागता तरी कितें तरी करूंक जाय गव्हर्नमेंटान ती कोणाकडे वयतली आणि कुत्री आमची रक्षण करता रात दीस चोर बी भोंवता तेंचे रक्षण करता कुत्री 4 दिसांनी कोणी तापून जावंक ना कित्याक कुत्री आमची असता रात दीस ती कुत्री बरी कुत्री ही सगळी आमची हॅलो